सिस्टम घातिल्ले तेन्ना मातसो कितें तरी कंट्रोल आसतालो. पूण आतां पंचायतीचे CCTV चलना ते जवळ वर्स 1.5 वर्स माहीत जाले. आनी कितें जाता सिग्नल पडले की लोक पब्लिकाक जमा जाता आनी तेजे खातीर कोण कोणाची कितें तरी आपल्याशी दुश्मनी काडटा जावं कितें काडटा अशें थोडे इन्सिडेंट अशें जाता की कोण मारता एकमेकाक कितें रिजन खबर नासता. आनी कितें तरी एक लॉ एंड ऑर्डरीचो प्रॉब्लेम जाता खूब फावटी हांगा. तेन्ना CCTV हो अत्यंत गरजेचो आसा. तो आतां जर पंचायतीक एफोर्ड करपाक शक्य ना जाल्यार गव्हर्मेंटान खंयच्या तरी डिपार्टमेंटा थ्रू नवे CCTV इन्स्टॉल करून सर्वेलन्स दवरचें अशें आमकां तरी दिसता. क्रायम वाडलेलें आसा म्हणजे थंयसर पयली गरज आसा ती CCTV कॅमेऱ्याची. कारण सिग्नल पडटा आनीक थंयसर हेवटेन तेवटेन गाडयो रावल्लेच आसता. पूण काही लोक आसा पळय ते सिग्नल तोडूनय नॉन स्टॉप तेवटेल्यान गाडी फुडें व्हरतात. परत थंयसर आतां हांवें आयकलां काल पयर सुद्दां ते सायडीच्यान रस्तो रूंद करता म्हणून. ते अत्यंत गरजेची गजाल आशिल्ली आनी तो रस्तो रूंद जावपूय जाय सायडीच्यान. निदान भितर सरता थंय तरी रूंद जातलो अशी आमकां आशा आसा. त्या खातीर ती आतां CCTV सामकी गरजेची आसा. आनीक ती जाता तितले बेगीन थंयसर बसोवन काही गोष्टी तरी आटोक्यात येतल्यो. गेले कांय वर्सांपासून वेगवेगळ्या कारणान चर्चेत येत आसा. हेजे पयलीं हांगा एक्सिडेंट स्पॉट म्हणून वळखले वयताले तर आतां क्रायम स्पॉट म्हणून वळखलो वयता. तेका लागून हांगा जी सिग्नल बसयल्या थंय CCTV कॅमेरा बसोवपाची मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. 10-12 वर्सां पयलीं हांगा ड्युटेर आशिल्लो PSI ट्रकान धक्को दिवन त्याचें मरण जाल्लें आनी पळोवन गेल्ले ट्रकाक त्या वेळार पुलिसांनी धरून हाडून तेका अरेस्ट केल्लो आनी मर्डर केस त्या वेळार फायल जाल्ली. 2-3 वर्सां पयलीं हांगा सकाळच्या वेळी जो मोटारसायकल घेवन वयतलो भुरग्याक हांगा पिस्तोलान गुळी मारपाचोय घटना घडली. आनी गेल्या बुधवाराक हांगा जेन्ना एक वकील आपली कार घेवन मडगांवचे दिशेन वयतालो तेका कोण तरी एक स्कूटरवालो येयलो आनी आडूय घातले आनी हांगा तेका भरपूर मारलेलो आसा. पंचायतीन कांय वर्सां पयलीं हांगा CCTV कॅमेरा बसयल्ले पूण सद्या ते तेंचे जे रिचार्ज करपाचे आसा ते प्रक्रिया गेले 2 वर्सां पासून बंद आशिल्ले कारणान सद्याक हे CCTV कॅमेरा न्हिदल्या अशें स्थानिकाचो आरोप आसा. आनी हांगा दोनूय सायडीन रस्त्याच्या दोनूय सायडीन जे हेवी व्हेकल पार्क करता तेजेरूय कंट्रोल करून दवरपाक सद्याक पुलिसांकूय अपयश येयल्लें आसा अशें स्थानिकाचें म्हणणें आसा. सो हांगा बेगीच्या बेगीन CCTV कॅमेरा बसोवचे अशी मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. द वॉयस खातीर बेतोडेच्यान स्वप्नेश च्यारी.